पळय कशें आहा आमचे 4 मेंबर आहा मेजॉरिटीक 6 मेंबर लागता आतां दोग मेंबर आमकां जे कोण जाय तांकां दिसता की बाबा आमी बीजेपीच्या पंचायत सपोर्ट करुया आनी आमी जेन्ना पंचायत जाता ही बीजेपीची पंचायत हे ओपोजिशन आहा ते काँग्रेसी आमी केन्ना म्हणना आमी सगळे 11 जाण ते जे कोणा काल 7 जाण तो आमचो मिनीन कुलासो सरपंच जाला तो आतां म्हाज्या ऑफिसान येवन काम करून घेता आपणा जाय तेन्ना जाल्यार काल सुद्दां तेणी सरपंच जातकीर म्हाका फोन केल्लो आपूण सरपंच जाला म्हणून सो आमी खंयच्याच समाजा विरुद्ध अशें ना सगळ्यांनी कामां करपा खातीर आमी आज निवडून येयले कडेन पण दबाव येवन नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडले काय कितें आतां तेजें तांकां अशें दिसलें आसता बाकीच्या मेंबरांक की कितें तरी चुकलां आमचें कोण तरी आमचें क्रॉस वोटींग जालां तेंच्यांनी ते आतां आपली मेजॉरिटी दाखयल्या की आमी 6 जाण एक आसा आनी तांकां दिसता की आपणाक आनिकूय लोक आमकां सपोर्ट करपाक शकता अशें तांकां दिसता हितून आमदाराचो कांय सहभाग ना तेंच्यांनी कोणाक जाय तेंच्यांनी सरपंच करपाचो आमचे कार्यकर्ते आमचे संपतदार नायक अनउपत डेप्युटी सरपंच जाला हांव ताकाय अभिनंदन करता तेजें कारण तांकांय सगळ्यांनी सपोर्ट केला म्हणजे जर दिसता जाल्यार 11 मेंबरान ताका अनउपत कितें हाडला म्हणजे पंचायतीन सगळे मेंबर एक जावन आपणाक जाय तशें ठरयता त्या प्रमाणे जाता हांव काल इलेक्ट जावन येयला 4-7 जावन खूब खुशी आनी हांवें पयलें मोडलेलें आसा सगळे 11 मेंबरांक अभिनंदन केल्लें आसा इन्क्लुडींग MLA म्हजो फूल सपोर्ट आसतलो म्हणून आसा तसोच दवरतलो म्हणून आनी एक लो कॉन्ट्रिब्युशन घालना ताचें म्हाका कांय फरक ना तें घातलां तांकां खबर आसा आनी तांकां कळटलें कित्याक घातलां आनी कितें तें तांकां तेमीच चिंतपाक पडटलें म्हाका हाजेर कांय उलोवपाची हें ना आनी फ्युचराक म्हाका हें आश्वासन म्हाका दिसता कांय जावचें ना अशें म्हणून म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा ताचेर तूं परतो इलेक्ट जातलो म्हणून दिसता म्हाका दिसता ते जे म्हाजे बरोबर साथ आसा ताणें म्हाका विस्वास दिलो आनी विस्वासाचेरच हांव वयतलो तांच्या आनी उरलेलें हांव कांय 4 मेंबर कांय म्हणना पूण एक हें आसा हें पॉलिटिक्स कितें जाता की वयर सकयल जाताच हाजेर हांव कोणाक दोशी करिना 6 जाणांक घालता तुजे बरोबर आसा भितरल्यान म्हजे बरें आसता ताका म्हाका इलेक्ट करून 7-4 जावप इट्स नॉट अ जोक आनी हांव सामान्य मनीस हांव कितें कोणा कडेन लाखान पयशे दिवपाचो तसो मनीस न्ही आमी ST मनीस आमकां ST म्हणजे कितें आहा लोकां बरोबर मेळून वचपाक जाय आमी कितें कोणा कडेन हें करता वाद वेवार करपी न्ही आमी सामान्य मनीस ST मनीस आमी सगळ्यांक एकठांय घेवन वचपाचें मनीस हांवें सांगलेलें बरें हांवें इलेक्ट जालो 11 मेंबरांक घेवन हांव येतलो म्हाका कोणी वोट केला ना हाजेर हांव फरक दवरचो ना म्हणून इन्क्लुडींग MLAकूय घेवन वयतलो म्हणून MLAक हांव केन्नाच फाटीं रावलो ना ताजे कडेन भेंटालो येतालो म्हजी कामां करतालो नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडपाक दबाव बी आयलो काय कितें ते तांकां खबर आसा कोणी आयलो आसतलो तांचेर आयनासतना इतले म्हाका सपोर्ट केले मनीस चेंज जावप दॅट इज नॉट आनी 1-2 वरां एक वरा भितर मनीस चेंज जावप दॅट मिन्स म्हाका सांगची गरज ना हांगा ऑलरेडी लोकांक कळटलें दबाव आयला म्हणून तांकां काम केलें आसता म्हणून तुमकां शुअर अजून ते तुजे बरोबर येतले म्हणपाक शुअर म्हाका कॉन्फिडन्स आहा परते अशें उरतलें म्हणून फक्त दबाव आयलो ते सायडी केले हय कितें प्रेशर तांचेर आसतलो कितें जाल्यार चोय ते आहा म्हणटा तेंची येतलोच आनी पॉलिटिकल सरकार आहा तांचो MLA आहा MLA म्हज्या विरुद्ध कांय ना सरकाराचें म्हाका विरुद्ध कांय ना पूण खंयचे तरी कितें आसतलें हातून हात आसपाक शकता पत्रकार नमस्कार करता काल जे कितें आमचे दवले दिगरबान पंचायतीन जालां हांव एक पयली BJPचो एक कार्यकर्तो बरो 15-20 वर्सां हांव काम करता आनी BJP मार्फत आनी आमच्या आमदारा मार्फत हांव काल आमचे पंचायतीचे फॉर्म भरलेले आनी हांव एक दलीत समाजाचो बारीक मनीस आनी फूल आमची BJP पार्टी म्हाज्या फाटल्यान रावली एक बारीक मनशा बरोबर आनी हांवें फॉर्म भरलेले आनी काल जे कितें आयज कितें जे कितें कोण कितें कितें उलयतात बारीक समाज त्या समाजाचो बी हांव एक दलीत समाजाचो फॉर्म भरता जे खंय तरी म्हाका खंय तरी दिसता खंय म्हाकाच खंय तरी एक डॅमेज करपाक सोदता कित्याक हांव ST समाजाचो एक निवडून येयला आनी BJP पार्टीन आमकां एक रिजर्वेशन दिलां हे BJP पार्टीनूच दिलां STक दिलां कित्याक पंचायतीन दिलां ZPन दिलां आनी निदान आमचे MLA सुद्दां आमकां ST समाजाचें एक रिजर्वेशन दिलां हे BJP पार्टीन दिल्लें आसा BJPन आमकां दिवन आमी ते पोस्टाचेर निवडला आनी काल हांव जे फॉर्म भरपाक गेलो फॉर्म भरले सगळें जालें सगळें आमचें जे कितें आयज स्टेटमेंट भायर सरता ते एक्चुअली रॉंग कित्याक हांव म्हाकाय खूब दिसलें की तूं म्हाका खंयचो तरी एक बरोसो मोठो मनीस म्हाका खंय तरी चेपपाक सोदता खंय तरी डॅमेज करपाक सोदता
पूण हांव डॅमेज जावपाना म्हाका दिसता की म्हाजे बरोबर पार्टी आसा सगळे आसा लोकांनी कोणशे म्हाजे बरोबर ते कितें उलयता बारीक मनशाक काम करपाक दिना कालूच बसलो आयजूच बसलो हें आमचें ना म्हाका बी पंचायत बरे भशेन चलोवंक जाय बरे लोकांची कामां करपाक जाय जे कितें रॉंग स्टेटमेंट दिला पळय आतां कोण कोण उलयता पळय हांव हेजे लिडर तर म्हाकाय भितर दूख दिसता की अशें उलोवप न्ही हांव एक बारीक समाजांतलो वयर निवडून येयलो आसा आनी ते BJP पार्टी जे घडटा ते BJP पार्टींतल्यानूच घडटा कित्याक बारीक मनशाक BJP पार्टी आमचे वयर रावलेले आसा आनी ते म्हाका सपोर्ट करून तेज्यान काम फॉर्म करपाक तुमचे मेंबर तुमचे वांगडा रावना आमचे मेंबर आमचे बरोबर रावले पण अशें कितें जालें तर 4-7 अशें वोट 4-7 म्हळ्यार आतां म्हाका तर दिसता की हांव बारीक समाजाचो म्हाका खंय तरी डॅमेज करपाक तेंच्यांनी समाजान खंय तरी केलो असो म्हाका दिसता म्हाजो एक अंदाज सांगता कित्याक ते एक जावन एक बारीक समाजाचो नाका हांगा कितें तरी डॅमेज करपाक म्हाका अशें मनासून दिसता